पयर जो इन्सिडेंट जाला ताजे म्हणल्यार पयलीं आमी सगळे निशेध करतात. जे घडपाक जायनाशिल्लें ते घडलें ताजो आमी निशेध करतात. ताजे बद्दल डावट आमकां कोणेच धरचो न्ही. आनी त्या दृश्टीन म्हाका दिसता पुलिसांनी व्यवस्थीत पावलां उबारून म्हाका दिसता 6 जाणांक अरेस्ट केल्या. आनी कोण उरले जाल्यार तांकांय अरेस्ट जातले. पुलीस आपलें काम करतली हाचें म्हाका दिसता. पूण काल जे फोटो व्हायरल करून म्हणजे फोटो दाखोवप म्हाका दिसता तेय पॉलिटिशियन्सूच आसा. जे फोटो व्हायरल करतात तेय पॉलिटिशियनूच. आनी आमी म्हजी कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आसा ती 36,000 म्हणजे गोंयांत भितर सगळ्यात व्हडली कॉन्स्टिट्युएन्सी ही म्हजी आसा. आनी जेन्ना व्हडली कॉन्स्टिट्युएन्सी आसता जेन्ना 36,000 म्हजे लोक कोणीय खंय आपयलो आमकां बर्थडेक आपयता, लग्नाक आपयता, आनी कित्याक आपयता तेन्ना कोणीय साहजीक एक पॉलिटिशियना बरोबर फोटो काडटात. आतां ताणें म्हजे बरोबर फोटो काडलो म्हणून तो कितें म्हजो म्हणजे तो कितें करतलो तितलेंय हांव मान्य करतलो अशें ना. तांकां दिसता की ताजे बरोबर आपलो फोटो काडचो तो तांणी काडलो. अशें खुबशे जाण काडटा तांचे बरोबर आसतले. ते फोटोच्या हातून आमी वचचे न्ही. म्हणून म्हाका दिसता की जेन्ना हें सगळें जाता तेन्ना हांकां आमी सपोर्ट करूना हें सामकें एक क्लियर जाता. म्हणून म्हाका मुद्दम याद करीन दिसता की आज जेन्ना हो पयर इन्सिडंट जालो ताच्या पयलीं तुमी पयले सपोज 2 वर्सां कांयच इन्सिडंट नाशिल्लो आनी कांयच इन्सिडंट नाशिल्लो. क्रायम रेट सकयल आयिल्लो आनी त्या खातीरूच म्हणजे आमकां द बेस्ट पोलीस स्टेशन एवॉर्ड मेळिल्लो. ह्या 2 वर्सांत हे लोक खंय आशिल्ले तेन्ना कित्याक प्रशंसा करूना की बरी लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन केल्या म्हणून. कपिलाक कित्याक बरी लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना म्हणून ताजी प्रशंसा कित्याक करूना. सो हें सगळें पॉलिटिकल गिमीक आसा. हें सगळें कितें जालां पळय म्हणजे 2 वर्सां तुमी कांयच उलयना. जेन्ना आमकां बेस्ट पोलीस स्टेशन एवॉर्ड मेळ्ळो तेन्ना तुमी कांय उलयना, तेन्ना प्रशंसा मेळना. आनी आतां जेन्ना इलेक्शनाचे दीस सुरू जाल्या, कावन्सील येता, हें येता तेन्ना तुमी एक इश्यू काडून तुमी हें करता तें खूब दुर्दैवी आसा. आनी इश्यू कोण काडटा? इश्यू काडपी कोण आसा ते तरी हे ज्या मनशांचेर FIR रजिस्टर्ड आसा म्हणजे आपल्या पदाचो गैरफायदो घेवन लोकांक धमकायले, कातरून दवरता म्हणले, मारून उडयता म्हणले अशा ह्या कॉन्सिलरांनी म्हजे कडेन व्हिडिओ हांव दाखयता तुमकां FIRची कॉपी जाय जाल्यार दाखयता. म्हणजे हांचेर हे लिडर जे म्हणटा आतां काँग्रेसीचे लिडर म्हणटात ते लिडरांनी एका गॅरेजीच्या मालकाक वचून धमकायलो तो कातरून दवरता म्हणून. कित्याक कातरून दवरता म्हणून जाल्यार ताणें आपले हक्काचे पयशे मागले, रिपेर केल्या ते गाडयेचे पयशे मागले म्हणून ताका कातरून दवरता म्हणले. असले हे आतां लॉ एंड ऑर्डरीच्यो गोश्टी करतले काय कितें? हे सगळे वास्कोकारांक समजुपाची गरज आसा. आज जे पळय साधवाचो भेस घालून भोंवता पळय हे पयलीं सगळ्यात मोठे राक्षस आशिल्ले आनी पदाचो मॅक्झिमम फायदो हांणी करून घेतलो. हे व्हिडिओ आसा तुका जाय हांव सगळ्यांक शेअर करता. सो हें सगळें तांणी आमकां सांगचें न्ही. दुसरो जो म्हजो फोटो हातान घेवन आसा तो आपल्याच पार्टीच्या मनशांक आनी ती बी भायले मनशे धक्काबुक्की करता, तिका एब्यूज करता, महिलांचो अनादर करता आनी तो लॉ एंड ऑर्डरीचे उलयता. म्हणजे कोण हे म्हणजे जे लॉ एंड ऑर्डर मोडटा ते खंय तरी येवन हांगा लॉ एंड ऑर्डरीचे उलयतात. सो म्हाका दिसता वास्कोची जनता पिशी ना. दाजी साळकार हो सगळ्या वास्कोचे जनतेक खबर आसा. वास्कोचे जनतेन 3 वर्सां न्ही म्हणजे 25 वर्सां काम पडलें आसा. आनी ह्या 25 वर्सां भितर म्हणजे असलो कसलोच म्हणजे हांव कॉन्सिलर आशिल्लो, म्हजे कडेन पावर आशिल्ली आनी ही 3.5 वर्सां म्हाका एका मनशान दाखोवनी हांवें कोणाक धमकायला, कोणाक कितें म्हणलां, कोणाक वचून दुकानवाल्याक हें केलां, कोणाय सांगचें म्हाका. पूण हांचेर आसा आनी तेच आज साधवाचो म्हणजे वाल्याचो वाल्मिकी जावपाचो प्रयत्न करणारे हे पळय जे राजकारणी आसा हांचे कडल्यान आमकां सावध रावपाची गरज आसा. हे आज व्हडले उलोवन गेल्या पळय तांकां हांव सांगूंक शकता फाल्यां जो उलयतालो तो म्हजो ताजे बरोबर एक फोटो आसा. जेन्ना तो BJPन आशिल्लो आतां तो जनता दल टू BJP टू काँग्रेस टू परते BJP पासून येवपाक काय हें ना. सो असले मनीस जांचे फोटो घालता पळय म्हणजे ताजे कडेन फोटो आसा. सो फाल्यां ताणें कोणाक मारलो जाल्यार हांव ताजें समर्थन करता काय कितें? अशें नासता. पॉलिटिक्सान हें सगळें जाता. पूण हें करता आसतना क्रिटिसायज करता आसतना कितेंय उलयता आसतना तुमी समजून उलोवचें. आज सुवेवस्था वास्को भितर बरी मेंटेन आसा. आज पयलो कपिल नायक आनी मागीर वैभव नायक हे आज दोगूय जाण आनी बरें काम करता. आज DYSP गुरुदास कदम आनी तांची पुराय टीम म्हणजे आज लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करपाक सक्सेसफूल. तांकां केन्नाच प्रशंसा केली ना तांणी, तांकां केन्नाच बरें म्हणलें ना. आतां जेन्ना हो इश्यू जाला तेन्ना सगळे हे जागे जाले आनी ते उलयतात. सो म्हाका दिसता हे सगळे फॉल्स नॅरेटिव्ह स्प्रेड करपाचें काँग्रेसीच्या पयलीं पासून हें आसा. हांव तांकांच एडवायज करता तुमी पयलीं तुमचें घर साफ करा
आमचे हांगा घर सारके जाग्यार दवरपाक आमचे पुलीस आसा, आमचे एडमिनिस्ट्रेशन आसा आनी ते बऱ्या रितीन दवरता. 2 वर्सां मागीर काल जो इन्सिडंट जाला तो खूब दुर्दैवी आसा आनी ताजेर आमी बी PI कितें सांगपा जाय तितलेंय आमी इन्स्ट्रक्शन दिल्या आनी त्या खातीर ह्या राजकारण्यांनी ह्या सगळ्या राजकारण्यांक हांव सगळे वास्कोची पुराय जनता हें करता. आज वास्कोचें नेतृत्व करपा खातीर हे फुडें चल्ल्या. एका साद्या आपल्या वॉर्डाक नेतृत्व करूंक शकना, आपल्या वॉर्डाची कामां म्हजे कडेन धाडटा आनी हे कसलें नेतृत्व करतले. आनी हांगा येवन हांव तांची मिस्टेक म्हणना, हे काँग्रेसीचें राजकारणूच आसा. हांगा कित्याक हांवें एसेंब्लीन ओपनली सांगलां, फोटो काडून असो दाखोवप म्हणजे फाल्यां तो प्रेसान येवचो हो तांचो उद्देश म्हणून. तांचें घर तांणी साफ करचें आनी मागीर आमकां कितें जाय उलोवचें. सुवेवस्था दवरपा खातीर, लॉ अँड ऑर्डर मेंटेन करपा खातीर हांव हांगा आसा आनी आमचे पुलीस आसा आनी ते बरे भशेन काम करता. तेन्ना त्या विशयाचेर म्हाका दिसता आमी कोणाकूच सपोर्ट करूना. सगळ्यांचेर FIR जाला हाजो अर्थूच की आमी इंटरफियर करूना. आमी इंटरफियर केल्ले सपोज जाल्यार आमी थोड्यो गोश्टी सांगपाचे. आमी केन्नाच पुलिसांच्या हातून इंटरफियर करूना, हाजेय फुडें करचें ना. पुलीस आपलें काम करता, बऱ्या रितीन काम करता. तो तांचो रिस्पेक्ट दवरा, तांचो इन्सल्ट करनाका. लॉ अँड ऑर्डर कॉलेप्स म्हणजे कितें? लॉ अँड ऑर्डर कॉलेप्स केन्ना जाता? जेन्ना एक 10-15 इन्सिडंट जायत आसा, खंय हांगा जाले थंय जाले, तेन्ना लॉ अँड ऑर्डर कॉलेप्स जाली म्हणपा जाता. 36,000 लोकांच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वेगळे वेगळे मनीस, वेगळे वेगळे मतभेद, वेगळे वेगळे मानसिकता, कोण कशें कितें आसत आमकां कळना. पूण जेन्ना ते कितें करता, इमिडिएट जेन्ना एक्शन जाता तेन्ना पुलिसाची प्रशंसा करपाकूय शिकपा जाय. फक्त क्रिटिसायज करपा खातीर म्हाका दिसता काँग्रेसीक आनी आमकां आमच्या बद्दल कांयच मेळना. खंयच्याच कडल्यान तांकां कांय मेळना. सो कितें तरी एक इश्यू स्टार्ट करपा खातीर ताणें हें घेतिल्लें. तांकां लोक कितें ते योग्य हें दितले आनी पुलीस वेवस्थीत आपलें काम करता इतलें सांगूंक ते इतनी क्रिएट केल्ले आसा. हांव तेंच तुमकां सांगता कितें, जेन्ना 2 वर्सां पसून आतां पर्यंत एक इन्सिडंट तुमी आमकां दाखयात, म्हणजे मेजर इन्सिडंट, मारामारी धाकट्यो जाता तो साहजीक खंय जाता, पूण एक खंयचोय मेजर इन्सिडंट तुमी दाखयात म्हाका जो जालो म्हणून. हें कित्या खातीर जावना? कित्याक पुलीस आपलें काम वेवस्थीत करता, पुलिसा भितर इंटरफियरन्स ना. आनी पुलीस जेन्ना आपलें काम वेवस्थीत करता पळय तेन्ना लॉ अँड ऑर्डर सुरक्षीत उरता. सो आमी खंयच्याच असल्या गोश्टीक, इल्लिगल गोश्टी जातात ताका आमी खंयचोच सपोर्ट करनात. आनी त्या खातीर सुरक्षा हें आसा. आतां हांच्या हातून कन्फ्युजन, सगळे लोक दाजी साळकाराकूय वळखता. म्हणजे 25 वर्साचें, आज 5 वर्साचें काम ना म्हजें. हांव 25 वर्सां वास्को खातीर हांगा धांवपळ करता आनी ह्या 25 वर्सां खातीर हांवें कोणाक वचून गॅरेजवाल्याक धमकावना, हांवें कोणाय म्हजे कडेन पयशे मागले म्हूण ताका हांवें दादागिरी करूना. असले वायट गोश्टी खातीर म्हजेर कसलोच FIR जावना. तें हांचेर जाला. सो लोकांनी सावध, लोकूय ना, लोक म्हणजे आमकां लोक खूब मॅच्युअर आसा. लोकांक सगळें कळटा, कोण राजकारण करता, कोण नांव घाण करपाक पळयता, सगळें कळटा. आनी वास्कोची जनता जे आमचे बरोबर आसा सगळीं, ते योग्य त्या वेळार योग्य हें हांकां दितले. राजकारण खंयच्याय गोश्टीचेर राजकारण करचें न्ही. हांव मुद्दम सांगूंक सोदतां, फोटोग्राफ दाखोवपा आयल्यार म्हजे कडेन 100 फोटोग्राफ आसा आनी वेळ आयलो जाल्यार ते हांव सगळ्या लोकां मुखार दाखयतलो. हे कोणा बरोबर आशिल्ले, खंय आशिल्ले, कितें आशिल्लें, हांची हिस्ट्री कितें आसा, खंयचे हिस्ट्री शिटरा बरोबर कोण भोंवतालो. सो ते हाजे वादान पडचें न्ही. वास्कोची जनता खूब मॅच्युअर आसा आनी तांकां सगळें खबर आसा कोण राजकारणी आसा, कोण काम करता. आमचो 1 पॉयंट एजेंडा आसा डेव्हलपमेंट. डेव्हलपमेंट. जी 30-40 वर्सां वास्को भितर आमी फाटीं पडले आनी ह्याच लोकां खातीर, काल जे पुलीस स्टेशनार आशिल्ले पळय ह्याच लोकां खातीर फाटीं पडले. हेच आशिल्ले हाज्या आमदारा बरोबर तेन्ना कांय करूना. म्हणून आमचो फोकस ओन्ली डेव्हलपमेंटाचेर. वास्कोकारा खातीर बरे सुविधा, साधन सुविधा दिवप, बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवप आनी वास्कोकारांक वास्कोचेर आनी अभिमान जाता अश्यो गोश्टी करप हें आमचें ध्येय आसा. तातूंत आमी असल्यो गोश्टी जाल्यो म्हण आमी कोणाय कितें म्हणलें नाल्यार फोटोग्राफ दाखयले म्हण आमी नर्वस जायना आनी आमी आबूजूय जायना. फोटोग्राफ्स खूब दाखोवपा जाता आमकां. म्हणून आमचें जें एक विजन आसा वास्कोचें बरें करपा खातीर, पावस सोंपतकूच ह्या काँग्रेसवाल्यांक कळटलें भारतीय जनता पार्टीची डेव्हलपमेंट करपाची गती जी वास्कोन सुरू जातली तातूंत भितर हांची सगळ्यांची तोंडां बंद जातली आनी तें कळना तांकां. ते कळिल्ल्या कारणान खंयचे नाल्यार खंयचो बारीक इश्यू काडून तो म्हजे कडेन जोडप. खंयचोय इश्यू काडलो, फाल्यां सपोज कोणें ते सुसायड केलो न्ही, तो ताजी तुज्या खातीर जालो म्हणपाक पसून हे फाटीं सरपाक ना. आज अशी परिस्थिती आसा. म्हणजे तांकां आनी मेळ्ळा कांय ना न्ही. आमी कोणाचें वायट करूना. आमी फक्त डेव्हलपमेंटाचेरूच दिला. आमच्या ऑफिसान बरी कामां जाता, आमची सगळी ऑफिसान सगळे लोक हॅपी आसा. सो खंय तरी पोटान दुखप आनी जाळ पडप हें साहजीक आसा. आनी त्या खातीर हातूंतल्यान सगळ्यात हांव जनतेक म्हजें विनंती आनी म्हजें
की वास्को भितर राजीव साळकार खंयच्याच इल्लिगल कामाक नाल्यार इल्लिगल जे अशें जाता ताका हांव सपोर्ट करना. पयलींय करूनाशिल्लो, आतांय करना आनी फाल्यांय करचो ना. सो तुमी निश्चिंत रावची. जशें 2 वर्सां आमी मेंटेन केल्लें तशीच फुडलीं 2 वर्सांनी फुडेंय बी असोच मेंटेन उरतलो, लॉ अँड ऑर्डर मेंटेन उरतलो अशें म्हाका सांगता.